त्यावेळी लायटीची समस्या वार्षिक असा आणि गेल्या वर्षा आम्ही हो विषय उकलून धरलेलो की अंडरग्राउंडिंग केबलिंग जी पेंडिंग पडलेले काम असा कित्याक जायना. तुम्ही फाटल्यान पळयला आसतले जो फाउंडेशन स्टोन घातलो तेजी डेट असा 7 नोव्हेंबर 2019 आणि 33 केव्हीची अंडरग्राउंडिंग केबलिंग. गेल्या वर्षाक ह्याच जाग्यार आम्ही हो विषय खंय तरी उजवाडाक हाडलो की लायट अंडरग्राउंडिंग नेत्रावळी वाठारांत कित्याक गती मेळना कामाक. पावरटेक कंपनीन हें काम घेतलेलें आसा. सांग्यार आमी ज्या तरेन पळयलां ह्या दिसांनी वारें, खुबशे मिडियाचेर आमकां आयकुपाक येता की नवे नवे प्रोजेक्ट खंय सांग्यांनी हाडपाक जाय. आमी वेलकमूय बीन करता, पूण ज्या तरेन हें जें पेंडींग पडलेलीं कामां आसा, लोकांक लायट कित्याक जाय, भुरगीं बाळां आसा, दुकानदार आसा, जे लॉस सद्याक नेत्रावळीचे ह्या 1.5 दीस लायट नासून जाल्ले आसा. ही म्हणटा काल तुम्ही जोडले न्ही? हय हय, काल घातले ती पिन फॉल्टी ना मरे? ना पिन घालना. पळय पळय आमकां प्रसांग घालनाका. वतना तुम्ही लायट घेवपाक? रात रातभर ना काय ना. मोबायलाचेर लोक बोवाळ मारता. उदक बी कशी खावप? पास बोवाळ चड आसले म्हणून लोक ओगी रावले एक रात. कितली किलोमिटर लायट फॉल्ट लायट ना म्हणून आतां उदक ना. आतां रांदपाक बीन बायलां प्रोब्लेम थंय. आनी आमगे आनी घरां आनी काम चलतालें आमगेल्या न्हू. आनी जाय जाणा घरां काम चलता. सावडसान कामगारां आहा पळय ते, तेंकां ड्रील मशीन बीन मारपाक पडटा. ते मातशें बसोन रावताय. सांजे सुवा म्हणल्यार ते वयताय परतून. पेमेंट दिवपा जाय. पेमेंट दिवपाकूच जाय. वयल्यान तेंकां पेट्रोलान ते मागताय. मागीर स्पेशल पेट्रोल दी म्हणून आपणाक. तूं सांग कितें करपाचें? तेंकां फोन मारपा पडटा स्पेशल. आतां आनी सकाळांत फोन मारता म्हणल्यार रेंज ना तेंगे येना. ते येयले ऑलरेडी. आतां येयले आनी त्यात परतून वचपाचें. आतां केन्ना सांग लायट ना? आतां सांगले काल 8:30 कितल्यांक येयली लायट. 8:30 रातभर लायट ना. रातभर फकत 1 वर कितें येयली मागीर लायटूच ना. आमी आयकला त्या प्रमाणे 1.5 किलोमिटरा भितर खंय तरी फॉल्ट आहा. फॉल्ट तुम्ही इन्क्वायरी बीन केली कित्याक लागून बीन? आतां इन्क्वायरी केलोली अमित, पूण कितें सांग तुका, कांय करिनाय न्हू हे. आतां बाजारान लायट गेली हाफ एन आवर लागून रोकडी डाबाच करून येता. थंय रोकडे ते फॉल्ट सोदून काडटाय. पूण हिंगा खबर ना म्हाका कितें करता. हो आज पयलोच पावस आमगेलो पडला. ना गडगड, ना वारें, ना कांयच ना. पूण हांगा आतां 48 वरां जावपाक जालीं, आजून पर्यंत लायटीची कांयच कळना. लोकांनी हांगा भुरग्यांक सद्याक मिरसांग सुद्दां वाटली नात बायलांनी. आतां त्या भुरग्यांक वाडप कशें तें न्ही. उदकाचोय बी प्रोब्लेम आसा. तितूंत खंय कचरो भरला तो कचरो कोण आतां लोकांनी वचून निवळ करपाचो काय ते मनीस दवरले तेणी करप? तेंच्यान जायना जाल्यार तेंकां काडून उडोवपाचें. आनी ही नेत्रावळीची लायट आसा पळय ही गांवठी लायट जाल्या म्हणून ही लायटीचो प्रोब्लेम सगळ्यांत मोठो. हे जे हांगा स्टाफ दवरला टोटल गांवचो, हांकां खंय तरी पेडण्या बिडण्या ते सायडीन मारूंक जाय. तेन्नाच हांकां कळटलें कामां वता म्हूण. हे सगळे आपआपल्या घरा कडेन आसतात. लायट कोण सारकी करतली? आमी गांवच्या लोकांनी करप? खंय फॉल्ट नाल्यार तेंकां कांय नासतले. खंय म्हणले तर तेंकां काडून उडोवपाक जाय. तेणी दुसरी घेवपाक जाय कळटले मनशांक. असले भाडे मनीस हांगा दवरून उपेग ना. हांकां खरें मनशां सामकें पेडणी धाडप सगळ्यांक. नाजाल्यार तुमच्या शहरांनी आसा त्या लोकांनी हांगा येवन रावन पळोवपाक जाय कशें रावता म्हणटा हे लोक. कोणूच फोन उबारनात. आतां फोन लावप कोणाक? रेंजच ना न्ही हांगा. मेन म्हणजे रेंजीचो प्रोब्लेम. रेंज असल्या कोणा तरी फोन करतात आनी फोन केल्यार सुद्दां कोण उबारनात कारण ते शहरांनी. आमी हांगचे लोक आसा तेय उलयल्या, बायलोय उलयल्या. खरी गजाल आसा. 48 वरां जालीं. पयलोच पावस तोय बी बारीक बारीक पडटा. वत ना, वारू ना, कांय ना. पूण हांगा लायट ना. आनी जसो की ताणी सांगलें की प्रोब्लेम हांगा लायट ना जातकीर रेंज ना जाता. हांगा उदक ना. आज ह्यो लायट, रेंज, उदक हें लोकांनी बेजीक समज न्हीच. आज ह्योच पयलीं ह्या गांवांक मेळना. आनी हांव परत पासून पयलीं सांगता की सांग्यार सगळ्यांत पयलीं जाता गव्हर्मेंटान, खंयच्याय गव्हर्मेंट जावं ते ताणी दिवचें जाल्यार लोकां खातीर पयल्यो बेजीक निड्स पयलीं पळोवच्यो. कारण लायट आज इतली इम्पॉर्टंट जाल्ली आसा. भुरग्यांचें शिक्षण उरलां. आज आमी कितेंय तर करतलीं, घरां रांदतलीं जाल्यार सुद्दां आमकां आज लायट जाय पडटा. मिक्सर करतलो वाडटलो जाल्यार, पूण ती आज ना. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार आज सरकार येदे येदे व्हडले हांगा प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता. हाडात
आमकां सांगे डॅवलप जाय पूण हे करची पयली सांगेचे लोकां खातीर ह्यो बेजीक निड्स आसा बिजली पाणी आनी सडक म्हणटा तशी ती आमकां पयली दियात कारण आज हो गांव असो आसा की एक जर लायट ना आज रेंज ना जावन एक कनेक्टिविटीच ना एक जर कोणाक कितें सांगतलो दुसऱ्याक कन्वे करतलो किंवां डिपार्टमेंटा कडेन आमी कंप्लेन करतलो जाल्यार सुद्दां आमकां कांय मिडियम मेळना सो आज नेत्रावळीचे लोक अशे हो नेत्रावळीचो गांव नासतलो की सांग्यार अशे कितलेच गांव आसतले तांची आज परिस्थिती आसतली सो आज हांव डिपार्टमेंटा कडेन मागतां की हो जो कितें फॉल्ट आसा तो बेगीन तुमी करा हांगचे जे लोकल हे तांचे कडेन जायना जाल्यार तुमचे टॅक्निशियन तरी हाडा कारण 48 वरां जालीं हांगा लायट ना आनी फॉल्ट सुद्दां त्या लायटमॅना आज खबर ना म्हाका खबर ना कितें चल्लां आनी दुसरी गजाल 2019 जशें तुमी सांगलें की हा अंडरलायन केबलिंगाचो हें चालू जाल्लो जर तो अंडरलायन केबलिंग जर आज कंप्लीट जाल्लें आशिल्लें जाल्यार आमकां लायटीची समस्या जायनाशिल्ली वा 3-4 वर्सां आनी रखडिल्लो आसा आनी जशें पयर तांचे कडेन उलयलें तेन्ना तांणी कळ्ळें की ह्याय वर्सा खंय तो कंप्लीट जावपाना सो आज हें इतलीं वर्सां करून आमकां त्रास हे कित्याक आमची हे ज्यो बेजीक निड्स आसात त्यो तरी गव्हर्मेंटान पयलीं दिवच्यो जाणे करून आमकां ही लायट उदक कनेक्टिविटी म्हण ती समस्या तरी ना सकाळीं गेल्ली ते आजून सुद्दां लायट ना लायट गेली म्हणून रेंज गेली उदक सुद्दां ना उदक आतां सकाळच्यान ना पावस पडलो म्हणून ते म्हणटा उदक ना म्हणून वयर कितें कचरो भरला उदक सुद्दां ना घरान एक थेंब ना उदकाचो रांदपाक गेल्यार लायट सुद्दां ना आतां कितें करप आमकां कळना आतां लायट आतां फस्टूच अशी पावस स्टार्ट जातनाच लायट ना ही आनी मुखार आनी कितें जातलें आमकां खबर ना हितूंक दुसरो फेलियर म्हळ्यार गव्हर्मेंटाचे हांव म्हणू शकता कारण आमकां जे आमदार मंत्री निवडून दिता आनी आमकां व्हडले व्हडले प्रॉमिसीस दिता व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आमचे माथ्यार थापता पूण मेन म्हणल्यार ह्यो गरजेच्यो वस्तू ज्यो आमकां आतांच सांगल्या लायट उदक नेटवर्क रस्तो ह्यो वस्तू आमकां मेळो जाय आनी आतां 48 वर्सां गेली आमकां लायट ना डिपार्टमेंटा मनशा फुडें आमी गेले जाल्यार ते म्हणटा अर्दवरान येतली आतां कितली अर्दवर जालीं ती आमकां खबर ना आनी ते विचारीत जाल्यार परतें कितें जालां तेंवूय सांगना बारीकसो फॉल्ट आहा बारीकसो फॉल्ट आहा आतां सांगपा म्हणल्यार नॉर्मली तो 1.5 किलोमिटराचो फॉल्ट आसा आनी हो 1.5 किलोमिटराचो फॉल्ट सोदून काडपाक तांकां 48 वरां लागलीं आनी अशें जर तर मोठो पावस आनी मोठो गडगड फुडफुड आसा कशी लायट आमकां येतली कितें तें आमकां कांयच समजना हेजेर मेन म्हाका दिसता जे डिपार्टमेंटाक मनीस आसा सांगपा म्हणल्यार सगळ्यांक पोट आसा उलोवप न्हू ही वस्त पूण मनीस आसा ते आपलीच कामां करता आनी जो मेन काम करूं जाय जें आपल्याक जें काम सादयलां तें काम करून आपल्याक घरचें काम करता हांव म्हणटा करनाका म्हणून तें काम करा पूण आमकांय तेच वांगडा लायट दिया म्हणटा उदक दिया आतां उदक ना लायट ना आमी कशी मिरसांग वाटपाची कशी जेवपाची आमकां खबर ना हे फस्ट टायम अशें न्ही की हांगा लायट ना अशें हांगा पयलीं सुद्दां 3-4 दीस लायट नासता आनी ही गव्हर्मेंटाची आनी डिपार्टमेंटाची दोगांची मिस्टेक आसा आज जर तेणी सांगलें की 1.5 किलोमिटराच्या हितूंक मिस्टेक आसा फॉल्ट आसा तेंकां आतां 48 वरां सोदपाक जायना हांव 1 वर शहरांक रावला आसा थंय जर आतां लायट ना न्ही 1 वरां भितर खंय 30 मिनटां भितर ती लायट सारकी जाता आनी हांगा 48 वरां जालीं हांगच्यान सोदपाकच जायना फॉल्ट लोकांनी म्हाका आतां शिकपाक जाय आसलेलें एसायनमेंट सबमीट करपाक तो सबमीट करपाक मेळना आनी कितें काम आसलें कांयच ना कोणी कोणाकी जर हॉस्पिटलांत व्हरपाक आसा जाल्यार हांगा रेंज ना कितें चल्लां म्हणून कांयच खबर ना गव्हर्मेंटाक कांय पडलेलें ना निवडून येता आतां 3 वर्सां जालीं सगळे 1-1 वर्स 5-5 वर्सांनी 1-1 MLA निवडून येता पूण कोणेंच कांय काम करप ना व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडप कोण हॉटेल बांदता कोण आनी कितें करता पूण बेजीक ज्यो निड्स आसा इलेक्ट्रिसिटी रेंज मागीर रस्तो आसा उदक आसा तेचो हांगा कांय सप्लाय ना कांयच सारको मेंटेनन्सच ना तुमचें नांव कितें सुयश नायक पूण पेंडींग पडलेले प्रोजेक्ट कित्याक करपा खातीर कोण जोर दिना हेजो अर्थ असो आसा की ह्या प्रोजेक्टाक जें कमिशन मेळिल्लें आसा तें काबार जाल्लें आसा कोणें खाल्लें आसा पूण ह्या सद्याच्या परिस्थितीक हे हितूंक कमिशन मेळना म्हळ्यार हे जे प्रोजेक्ट आसा पेंडींग पडल्यार जाता कोण हेजेर उलयना हेजो अर्थ असोच आसा की लोक खंय तरी लोकांक त्रास जो जाता तो कोणाक पडलेलो ना फक्त सांग्यांनी जें आमी पळयता प्रोजेक्ट हाडप पेंडींग पडप होच खंय तरी कारबार गेल्या 5 वर्सां साकून आमी पळयता हेजें उदाहरण हे 19 हो प्रोजेक्ट जो अंडरग्रावंडींग केबलींग आसा असोच खंय तरी पडलेलो आसा लोक वर्सान वर्स बोवाळ मारता की लायटीक लागून आनी लायट नेत्रावळीच्या लोकांक मेळना जे लायनमॅन आसा तांकां विचारल्यार ते म्हणटा साधन ना ज्या खांब्यांनी तांकां वयर चडपाक जाय त्या खांब्याची परिस्थिती पळयली जाल्यार म्हाका दिसता बिकट आसा आनी कोणाक जबाबदार धरप हे तरी आमकां खबर ना पूण सद्याच्या परिस्थितीक सांगेचो वाठार ह्या पावसाक अशाच काळखाक उरतलो काय कितें हो प्रस्न घेवन आमी नेत्रावळीच्यान आयिल्ले आसा कित्याक